नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्तराखंडाक भेट दितले. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या फुडारपणा खाला अमेरिकेचे प्रशासन भौध्रुविताये कडेन वाटचाल करता जे भारताच्या हिताक अनुकूल आसा अशें परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर हांणी सांगलां. गुंतवणूक करपाचे बाबतींत सरकारान मळाव्या साधन सुविधा आनी उद्देगा वांगडाच लोक अर्थवेवस्था आनी नवनिर्माणाक प्राधान्य दिलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफी 2025 काल राती लाहोराच्या गद्दाफी स्टेडियमाचेर जाल्ल्या दुसऱ्या उपांत्य फेरयेंत न्यूझीलंडान दक्षिण आफ्रिकेक 50 धांवड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्तराखंडाक भेट दितले. ते एका ट्रॅक आनी सायकल रॅलीक 5वो वावटो दाखयतले आनी हर्सिलांतल्या भौशीक कार्यावळींत हाजीर आशिल्ल्यां कडेन संवाद सादतले. तशेंच मुखवा हांगाच्या मा गंगेच्या शियाळी देवस्थानांत मोदी दर्शन आनी प्रार्थना करतले. उत्तराखंड सरकारान अंदू शियाळी पर्यटन कार्यावळ सुरू केल्या. गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ आनी बद्रीनाथ ह्या शियाळी वाठाराक हजारांनी भक्तांनी भेट दिल्या. धर्मीक पर्यटनाक चालना दिवप आनी थळावी अर्थवेवस्था, होम स्टे, पर्यटन वेवसाय आदींक चालना दिवप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या फुडारपणा खाला अमेरिकेचे प्रशासन बहुध्रुविताये कडेन वाटचाल करता जे भारताच्या हिताक अनुकूल आसा अशें परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर हांणी सांगलां. राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्पाच्या फुडारपणा खाला अमेरिकेच्या परराष्ट्रीय धोरणांत जाल्लो बदल अपेक्षीत आशिल्लो आनी तो भारताक जायत्या तरांनी अनुकूल आसा अशें जयशंकर हांणी सांगलें. काल लंडनांतल्या चॅथम हावस थिंक टँकांत परराष्ट्र मंत्री जगात भारताचो उदय आनी भुमिका ह्या अधिवेशनांत उलयताले. डॉ जयशंकर ब्रिटन आनी आयर्लंडाच्या 6 दिसांच्या भोंवडेर आसात. काश्मीरांतली समस्या सोडोवपा विशींच्या प्रस्नाक जाप दितना पयलें पावल म्हळ्यार कलम 370 काडून उडोवप, दुसरें पावल म्हळ्यार काश्मीरांत वाड आनी अर्थीक कार्यावळी आनी सामाजीक न्याय पुनर्संचयीत करप, तिसरें पावल म्हळ्यार खूब चड मतदानान वेंचणूक घेवप अशें जयशंकर हांणी सांगलें. बेकायदेशीरपणान पाकिस्तानाच्या कब्जा खाला आशिल्लो काश्मीराचो चोरी केल्लो भाग परत मेळोवपाची भारत वाट पळयता. ते पुराय जातकच काश्मीर समस्या सुटावी जातली अशें तांणी सांगलें. चीना संबंदी डॉ जयशंकर हांणी ऑक्टोबर 2024 सावन कांय सकारात्मक घडामोडींची नोंद केली. तातूंत तिबेटांत कैलाश पर्वत यात्रेचो मार्ग उक्तो करप आस्पावता. भारताचे सामाजीक सुरक्षा कव्हरेज 24.4% वेल्यान 48.8% मेरेन दुपेटीन वाडला अशें केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ मनसुख मांडवीय हांणी सांगलां. लोकां मदीं गुंतवणूक ह्या विशयाचेर अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारांत उलयतना मंत्र्यान देशाची सगळ्यांत व्हडली संपत्ती म्हळ्यार तांचे लोक अशें भर दिलो. कर्मचारी राज्य विमो महामंडळाच्या 10 नव्या वैजकी महाविद्यालयांक मान्यताय मेळ्ळ्या जाल्यार आनीक 10 महाविद्यालयांक येवपाची आसात अशें तांणी सांगलें. भारताच्या तरणाट्यांक कुशळटाय आनी सक्षमीकरण करपाच्या सरकाराचे ध्येयाची रुपरेषा तांणी मांडली, जाका लागून भारतीय प्रतिभेचो संवसारीक प्रभाव पडटलो अशें तांणी सांगलें. गुंतवणूक करपाच्या बाबतींत सरकारान मुळाव्या साधन सुविधा आनी उद्देगा वांगडाच लोक अर्थवेवस्था आनी नवनिर्माणाक प्राधान्य दिलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. रोजगारा विशीं अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारांत उलयतना मोदी हांणी सांगलें की लोकां मदीं गुंतवणूक करपाचें सपन शिक्षण, कुशळटाय आनी भलायकी ह्या 3 खांब्यांचेर आदारिल्लें आसा. भारताचे शिक्षण वेवस्थेंत कितल्याशाच दशकां उपरांत म्हत्वाचो बदल घडत आसा अशें तांणी सांगलें. सगळ्या प्राथमीक भलायकी केंद्रांक टेलिमेडिसीन सुविधा वाडत आसात. डे केअर कॅन्सर केंद्रां आनी डिजिटल भलायकी सेवा मुळाव्या साधन सुविधा वरवीं दर्जेदार भलायकी सेवा निमण्या महिलां मेरेन पावोवपाची सरकाराची इत्सा आसा अशें तांणी सांगलें. देशी आनी आंतरराष्ट्रीय पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर ह्या अर्थसंकल्पांत जायते निर्णय घेतल्यात. भारत एआय क्षमता विकसीत करपा खातीर राष्ट्रीय पांवड्यार व्हडा प्रमाणांत भास मॉडेल ते स्थापन करतले अशें मोदी हांणी सांगलें. ह्या दिशेन खाजगी क्षेत्राकूय संवसारा परस एक पावल फुडें रावपाची गरज आसा अशें तांणी म्हळें. ह्या अर्थसंकल्पांत स्टार्टअपांक चालना दिवपा खातीर सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात. संशोधन आनी नवनिर्माणाक चालना दिवपा खातीर 1 लाख कोटी रुपयांचो कॉर्पस फंड स्थापन केला. हाका लागून उदरगत क्षेत्रांत गुंतवणूक वाडटली आनी निधीचो सखोल तंत्रज्ञान निधी उपलब्ध जातलो अशें तांणी सांगलें. आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफी 2025 काल राती लाहोराच्या गद्दाफी स्टेडियमाचेर जाल्ल्या दुसऱ्या उपांत्य फेरयेंत न्यूझीलंडान दक्षिण आफ्रिकेक 50 धांवड्यांनी हारोवन भारता आड फायनल खेळपाची संद मेळयली. न्यूझीलंडान इल्ल्या स्पर्धेच्या इतिहासांतल्या सर्वाधिक 363 धांवड्यांच्या लक्ष्याचो फाटलाग करतना दक्षिण आफ्रिकेन निर्धारीत 50 षटकांत 9 बाद 312 धांवड्यो केल्यो. दक्षिण आफ्रिके खातीर डेव्हिड मिलर 100 धांवड्यां सयत नाबाद उरलो. ताचे उपरांत रेसी व्हॅन डर ड्युसेन 69 धांवड्यो आनी कर्णधार टेम्बा बाउमान 56 धांवड्यो काडल्यो. मंगळारा दुबयत जाल्ल्या पयल्या उपांत्य खेळांत भारतान ऑस्ट्रेलियाक 4 विकेटींनी हारयलें आनी सर्तीच्या फायनलींत प्रवेश केला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. खेलो इंडिया पॅरा गेम्स 2025 ह्या म्हयन्याच्या 20 ते 27 मेरेन नवी दिल्लीत जातली अशी युवा वेव्हार आनी खेळा मंत्री डॉ मनसुख मांडवीय हांणी जाहीर केलां. खेलो इंडिया पॅरा गेम्साची ही दुसरी आवृत्ती आसतली. इंडियन सुपर लीग फुटबॉलात काल JRD टाटा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सात ओडिशा एफसीन जमशेदपूर एफसीचेर 3-8-2 अशी हार घाली. ह्या जैताक लागून ओडिशा एफसी 33 गूण घेवन 6व्या क्रमांकाचेर पावला, पूण तांची लीग मोहीम सोंपल्या. आयज हैदराबादच्या गचीबौली स्टेडियमात सांजवेळा 7:30 वरांचेर हैदराबाद एफसी आनी पंजाब एफसी आड खेळ जातलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्लीच्या राष्ट्रपती भवनात वर्सुकी सांस्कृतीक महोत्सव विविधता का अमृत महोत्सवाचें उक्तावण केलें. ह्या महोत्सवात देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या विंगड दायजांचो उत्सव मनयतात आनी वेगवेगळ्या प्रदेशांची खाशेली परंपरांचें प्रदर्शन करतात. राष्ट्रपती मुर्मू हांणी मेळाव्यात उलयतना सांगलें की ह्या कार्यावळींत वांटो घेवन कारागिरांचो आत्मविश्वास वाडोवपाचें आवाहन केलें. ह्या आवृत्तींत 500 परस चड कारागीर आनी विणकार पारंपारीक हस्तकला आनी हातमाग तशेंच गुंतागुंतीची पितळेची आनी लांकडी साधनां प्रदर्शीत करतले अशें तांणी सांगलें. अनुभव महोत्सव दक्षिण भारतार लक्ष केंद्रीत आसा. तातूंत कर्नाटक, केरळ, तामिळनाडू, तेलंगणा आनी आंध्र प्रदेश तशेंच लक्षद्वीप आनी पुडुचेरी ह्या 5 राज्यांचो आस्पाव जाता. फाटल्या वर्सा जाल्ले पयले आवृत्तींत ईशान्य भारताचेर भर दिल्लो आनी ताका व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. तातूंत 1.3 लाखावयर लोकांनी भेट दिली आनी कारागिरांची 1 कोटी रुपया परस चड विक्री जाली. फाल्यां सावन ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेमेरेन सकाळीं 10 ते रातीं 8 मेरेन हो महोत्सव सगळ्यां खातीर उक्तो आसतलो. भारताक जागतीक नवनिर्माण केंद्र करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ जितेंद्र सिंग हांणी म्हळां. नविनतायेंत गुंतवणूक ह्या विशयाचेर अर्थसंकल्पा विशयाच्या वेबिनाराच्या उपरांत निमण्या अधिवेशनात उलयतना मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें की केंद्रीय अर्थसंकल्प 2025-26 वर्सा संशोधन, विकास आनी नवनिर्माणा खातीर 20,000 कोटी रुपयांचें वांटप केलां. हाका लागून खास करून डीप टेक क्षेत्रांत अत्याधुनीक संशोधन आनी तांत्रीक उदरगतीक चालना मेळटली अशें तांणी सांगलें. फाटल्या दशकांत भारत संवसारीक पांवड्यार स्टार्टअपांत 3ऱ्या क्रमांकाचेर पावला अशें तांणी मुखार सांगलें. सध्या गरमेचे दीस सुरू जाल्ले आसा. लोकांनी खास करून जाणटे आनी भुरग्यांनी गरमेच्या उबाळ्या पासून त्रास जावचो न्हय म्हूण जतनाय घेवपाची गरज आसा. उश्णतायेक लागून हीट स्ट्रोक येवप तशेंच हेर त्रास जावपाची शक्यताय आसता. गरमेच्या उबाळ्या पासून वाचपाक हलक्या वजनाचे, हलक्या रंगाचे आनी सदळ सुती कपडे घालचे. घरांत आनी खास करून रांदपाच्या कुडींत हवा खेळटी उरपा खातीर दारां आनी जनेलां उक्तीं दवरचीं. दनपाच्या कडार जनेलांक पडदो, कपडो वा चादर बांदची. डिहायड्रेशन टाळपा खातीर भरपूर उदक, फळांचो ज्यूस, ताक, लस्सी वा हेर पातळ द्रव्यां पिवची. वताक वा गरमेच्या वातावरणांत शारिरीक त्रासाचें चड काम टाळचें. दनपाराय कडक वतान शक्य जाता तितलें भायर वचपाचें टाळचें. भायर काम करतना वा शारिरीक व्यायाम करतना तशेंच पत्र्याचें छप्पर आशिल्ल्या घरांनी चड गरमी जाता देखून चड जतनाय घेवची. तान लागूंक नासली तरी उदक वा ज्यूस पिवचो. गरमेच्या दिसांनी सोरो पिवपाचें टाळचें. फक्त आवयच्या दुधाचेर आशिल्ल्या भुरग्यांक गरमेच्या दिसांनी चड वेळा दूद दिवचें. 6 म्हयन्या वेल्या ज्या भुरग्यांक पुरक आहार दिवपाक सुरवात केल्या तांकां मदल्या वेळार थोड्या प्रमाणांत गरम केल्लें थंड उदक दिवं येता. ल्हान भुरग्यांक न्हिदपा खातीर घरांतली थंड सुवात वेचची. 6 म्हयन्या वेल्या ल्हान भुरग्यांक दिसभर पातळ द्रव्यां दीत रावचें. भुरग्यांक दनपारच्या वेळार वताक खेळपाक दिवपाक वचचें न्हय. गरमेक लागून तकली सणसणप, घुंवळ येवप, गरमी आसतना लेगीत घाम येनासतना रावप, आंगाची कात तांबडी जावप, खरखरीत जावप, स्नायू कमजोर जावप, आंगाक मुयो येवप, ओकारे येवप वा उलटी जावप, सुस्ती मारप, काळीज धगधगप, स्वास घेवपाक त्रास जावप, मानसीक गोंदळ जावप आनी बेशुद्ध जावप आनी हेर त्रास जाले जाल्यार त्या व्यक्तीक वारो घोळपी उक्त्या जाग्यार वा थंड आनी सावळी आशिल्ल्या जाग्यार व्हरचें. ताच्या आंगा वयले जादा कपडे काडचे. ताच्या कुडीचें तापमान देवपा खातीर फॅन चालू करून उदक वा झेला वयल्या कपड्यान आंग पुसचें. स्वास घेवपाक चड त्रास जावप, बेशुद्ध जावप अशा वेळार लागींच्या भलायकी केंद्रार व्हरचें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्तराखंडाक भेट दितले. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांच्या फुडारपणा खाला अमेरिकेचे प्रशासन बहुध्रुवीताये कडेन वाटचाल करता जे भारताक हिताक अनुकूल आसा अशें परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर हांणी सांगलां. गुंतवणूक करपाच्या बाबतींत सरकारान मुळाव्या साधनसुविधा आनी उद्देगा वांगडाच लोक, अर्थवेवस्था आनी नवनिर्माणाक प्राधान्य दिलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. ICC चॅम्पियन्स ट्रॉफी 2025 काल रातीं लाहोराच्या गद्दाफी स्टेडियमात
दुसऱ्या उपांत्य फेरयेत न्यूझीलंडान दक्षिण आफ्रिकेक 50 धांवड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.